हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले आणि तुम्ही सगळ्यांनी रक्षाबंधन प्रे करून बनवले असतले. आता टाइम 10:30 जायत येईल. ओके, आणि आताच ब्रेकफास्ट करता. किती ब्रेकफास्ट करते तुम्ही ते बी सांगता. इतले लेट आहे ॲक्च्युली, इतले लेट ब्रेकफास्ट करना. पण पहिला आयज आपण स्कूला वचना, आपण हॉलिडे घेत म्हणून. काल खूप जाम झालं म्हणून. इतले त्यांनी काम केलं लास्ट विकाक, हिंगदा अशें करून. सो पूण पालालो सुटी घेता म्हणून. बऱ्याच सुटी घ्या म्हणून सांगलें, कित्याक आयज रक्षाबंधन बी आहा न्हू. घरा कडेन वचून येवपा मेळटा म्हणून तुका. मागीर तेणी चिंतलें सकाळ फुडें सुटी घेता म्हणून, आनी ते घेतली बी सुटी तेणी. ओके, घरा कडेन वचून येयलो तो आनी राखी बांदून येयलो. आनी एक राखी बांदून येयले नंतर म्हळ्यार जालें तेगे सगळें. ओके, म्हणून पावलो आपूण स्कुला वयता म्हणून पावलो हाफ डे खातीर. हाफ डे कितें आपले बेश्टी वेस्ट करून पावलो. आनी हांव आसा न्हू, हांव मागीर वयतलें राखी बांदपाक 2 अशें. तेजे खातीर ब्रेकफास्ट हांवें बेगीन केलो आनी तो आतां खावून स्कुलाक गेलो आसा. आरती नंतर आतां हांव खाता ब्रेकफास्ट. आनी तो ब्रेकफास्ट सारको थंड जाला. स्टँड भाजी केल्ली सो ती खाता. आनीक हांवें तो घरा कडेन रावतलो म्हणून आमी दोगूय वांगडा बसून भिकणां खावया म्हूण भिकणां उडयलेलीं. आतां ती भिकणां सुद्दां तशीं उरतलीं. उदक उडोवन दवरता तेंचें. एक हातीन जायना. ती भिकणां आहा पळय तशी आसा तशी दवरता धाकट. आनी कितें करतलें ब्रेकफास्ट. आतां रेडी जाल्यार वचपाक राखी बांदपाक. पळोवया थिंग वचून सिच्युएशन कशें जाता तें. सपोज रिकॉर्ड करपा मेळ्यार करतलें, नाल्यार करपाना. बिकॉज पळोवया कितलीं जाणां आसलीं. मावशे बी येयले आसतलीं घरा कडेन. सो या पळोवया कशें जाता तें. आनी म्हाजें हिंगा आसा, हांव सपोज ट्युशन ना भुरगीं येयल्यार ट्युशन घेतलें, ना जाल्यार बेगीन येतलें. कित्याक आमकां येवन आनी 2 प्लेसीर वचपाक जाय तेज खातीर. ओके, चल मेळ्या तुमकां थोड्या वेळान. सो गायज आतां आमी रेडी जाला घरा कडेन वचपाक. कित्याक खातीर आयज समाजाची पुजा आसा न्हू तेज खातीर. आनीक मागीर राखी बी हांव बांदून येयलें. आतां आमी वयता. टायम ना सारकी 5:15 जाला. आनी घरा कडेन वयचे पयलीं आमकां आनी एक कडेन वचपाक जाय, मारगांव. आतां मारगांव वचून मागीर घरा कडेन पुजा येवपाक आमी. सो आतां हो शेड्यूल आसा सद्या खातीर. आतां हांवें दुपट्टा घेतलीच ना. दुपट्टा घेवया. आनी या सो लायट बी ऑफ केल्यो. जाल्यार चालू कर मुगो. मागेलो पावस येता. लायट ऑन आसा एक बाथरूमाची. धर रेनकोट घेवया. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to. गायस पया कितले दिसांनी हिंगाले कितले परिवर्तन जालें तें. हिंगातले बी सगळें झाड मारले तेंच्यांनी. पण कितले मोठे मोठे रूख आसता मारले ते. डिफॉरेस्टेशन जावं गो. कितले खाली दिसता बरा. एक सगळे झाडां आसले आतां साम वत लागतसलें सगळें. पळय पळय हिंग बी मारलाय पळय. टायम पळय सारकी 6:30 जालीं. आनी आमी पळय खंय पावलाय ती. या टुराक वचपाक टिकेट बूक करपा येताय. एन्ना सावन स्टार्ट जालें आमगे बुकींग करपा. पळयात इतली पयलीं म्हयने बूक करताय ते आमी. बंद हा
असा ओपन रिजर्वेशन काउंटर जे आसा न्हू ते 8 मे ओपन उरता ओन्ली संडे हा पळय ते बेगीन बंद जाता कोण गर्दी बी ना पळय खूब कमी लोक आसा निवळ आसा खूब लोक कमी आसा आयज जालें ग काम झालं काम झालं सारखं सो गाइस आमगे काम जालें आनी आमी वयताय बेगीन जालें काम चड लोक नासले न्हू तेज खातीर गाइस आम्ही पावली आता फायनली आवाज आसतोय तो खरखरलो दिसता आसतलो इतलो शीक आयलो तेज खातीर पळय लास्टाक कडकडून जायना म्हण रेनकोट घातलो मातशी गरमे खातीर इतली शीक आता खबर वादेवान बी घातलेलो रेनकोट पूण तो काडून येत पळय काडलो ग रेनकोट हा रेनकोट घालून येयले आता ती काडटा खूब थंडी खाताली न्हू आता उदक आले पळय ताळे कशे बसपा आसता पयलीं रेनकोट घातला पयलो रेनकोट घातला बरें जाता बसता पांयां मातशें अशें दिता गाइस टायम ना 11:15 जालें आनी म्हाजें अजून कामूच सोंपना मागीर पांये कमर इतली दुखता खबर आहा बिकॉज कितले दिसांनी हांवें इतली ट्रॅवल केल्लें हांव खंयी ट्रॅवल करना न्हू कितें पळयता आनी थिंगसान हिंगा येता आमी रावपा लागल्या तेन्ना म्हाका मारगांव खूब पयस दिसता न्हू गो तो अशें दिसता मारगांव वचप म्हळ्यार पणजे वचप अशें एनीवेज आतना आनी हिम्मत ना सो आयचो ब्लॉग हांव हिंगा एंड करता आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो आनी तुमकां मेळटा फाल्यां सगळ्यांनी आपल्या रक्षाबंधन सारकें मनयलें आसतलें सगळ्या परत एकदां हॅपी रक्षाबंधन बाय